पणजे सध्या सुरू आशिल्ल्या स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून ह्या वर्सा जावपी शिगमोत्सव फ्लोट परेडीचो मार्ग बदलला। 22 मार्चाक जावपी ही परेड आता सदच्या मार्गा बदला पोरण्या सचिवालया कडल्यान कांपाल मेरेन वतली। पळयात पुराय बातमी। गोंयांत धोलार बडी पडल्या। शिगम्याचे वारे बरेच नेटान घोळपाक लागला। गांवगिऱ्या वाठारांनी तर शिगम्याची रसरशीत उमेद पळोवपाक मेळटा। हीच संस्कृती शारांनी हाडची ह्या हेतान पणजे शिगमोत्सव समितीक अंदूच 37 वर्सां जाली शिगमो घडोवन हाडटा। 14 मार्चाक आझाद मैदानार वर्सावळी प्रमाण गुलाल खेळटले। 19वेर ऑर्केस्ट्रा जातलो। 20वेर मराठी नाटक जातले। 21वेर संगीत संध्या जातली। 22वेर शिगम्याची मिरवणूक आणि 23वेर लावणी नृत्याची कार्यावळ जातली, अशी माहिती समितीच्या जाळवणदारांनी पत्रकार परिषदेंतल्यान दिली। We'd like to extend our greetings for Holi also. The invitation is for the 14th of March at Azad Maidan. The parade will happen on Saturday, the 22nd of March. The route will be along DV Road because all the smart city work that is happening. We believe that that would be the best thing. So there were 5 days of programs also in Azad Maidan, same as last year was beautifully hosted. 14 मार्चाक जी होळी आसा रंगपंचमी त्या दीस आझाद मैदानान गुलालोत्सव जातलो। हांव सगळ्या पणजेकारांकूच न्हय सगळ्या गोंयकारांक सांगता मोठी हजेरी लावची, सगळ्यांनी येवन एकतेन थंय रंग लावचो एकामेकाक आनी आमचो वर्स पद्दती प्रमाणे थंय आमचे समितीचे कार्यकर्ते आसतले। आसा म्हणटा ती आमचे प्रायज मनी सरकार आमकां जवळ जवळ 10,50,000 प्रायज मनी दिता। ताज्या भायर आमकां प्रायवेट एंटरप्रायजूय हेल्प करता। अशें करून 10,57,000 आमचो टोटल प्रायज मनी आसता। हाज्या भायर अंदू टुरिजम डिपार्टमेंटान आमकां गोंय सरकारान जवळ 25 लाख ग्रांट अप्रूव केला। हांव आभारी आसा माननीय मुख्यमंत्र्याचे तशेंच टुरिजम मिनिस्टराचे आनी आमचे लोकल MLA बाबूश मोन्सेरात तिगाय जाण दोतोर सावंत, बाब रोहन खंवटे आनी बाबूश मोन्सेरात हांच्या सहकार्याक लागून आतां आमचो जो 20 लाख ग्रांट आशिल्लो तो अंदू 25 लाख केला। हातून आमकां खूब मदत जातली। खर्च खूब आसता, आमकां बाकीचे प्रायवेट सेक्टरूय आमकां हेल्प करता आनी जें कितें आमचें वाचून दवरलां हें तुमी हें पळयता ऑफिस हें सगळें ते इतल्या वर्साची मेहनत आमचे जे कार्यकर्त्यांनी केल्ली आसा ताका लागून आज तुमी प्रेस कॉन्फरन्स आमी अभिमानान सांगता आमच्या ऑफिसान घेता म्हणून। रिक्वेस्ट आसा जे फ्लोट घेवन येता आनी रोमटा मेळ बी जे घेवन येता तांकां की तांच्यांनी ह्या वर्सा तरी लायन अप टायमार जावचे, टायमार भायर सरचे, तशेंच कोणाक त्रास न दिता। लास्ट टायमाक आमकां थोडे हांव नकळो कशें कित्या खातीर जालें तें पण लास्ट टायमाक आमकां थोडे त्रास जाले। रातचे 12-1-2 जायसर आमी उरले थंय शिरकून 3 जायसर आमी सामके उरले थंय। ते अशें जावंक दिवं नाका कित्याक ल्हान भुरगे घेवन लोक येता तांकां पळोवपाक जाय आनी आमी तो टायमार भायर काडिना। लोकांक दिसता आमी समिती कांय करिना, आमी समिती थंय कांयच करूं शकना कित्याक आमी इवन पुलिशेचो बरो हेल्प आशिल्लो, तेंच्यांनी खूब मेहनत घेतली पण ते कोणूच आयकलें ना आनी ते येतना अशे तरेन येता की आमचे कोणाचेच आयकना, इवन पुलिशेचे आयकना, आमचें आयकना की तांच्यांनी जाता तितले बेगीन येवन लायन अप जावचे आनी टायमार भायर सरचे। लायट इफेक्ट म्हणटा तो फक्त हाका फ्लोटांक जाय पडटा पण रोमटा मेळ जे आसा तांच्यांनी फुडें येवंक शकता ते पण तेय आडून दवरता, तेय फुडें येवंक सोदिना। म्हणून म्हाजो रिक्वेस्ट तांकां आसा तुमचे कडसून पावयता की तांच्यांनी ह्या वर्सा तरी आनी ह्या फुडेंय बी की टायमार येवन टायमार स्टार्ट करूं की आमी 9:30-10 बसून सोंपोवंक सोदता आनी तो 9:30-10 बसून सोंपला लोकांकूय दिसता की पणजेकारान तांच्यांनी बरो मेहनत घेतली आनी म्हणून बरें जालें म्हणून। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, समृता खणगांवकर आणि वैष्णवी साळगांवकर।